ताका जाय जाल्यार विसरून काडटा आपणा सांगता आसचे आनी खातीर कित्याक विसरून काडला आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता प्रगट करचे खातीर ताणे 12 जण विसले. देखून जेजू जुवांच्या वांजेलांत तावसवर 6 वळ 60 आनी 6 666 666 पळया जेजू सांगात सोडुल्ले सैतानाचो सांगात आपणायतात 666 जॉन 6:66 666 वय मू स स स वय की न्ही वो अंक कोण आसो सैतान आसो पळया आनी हांगा जेजूचो सांगात तूं सोडटाय सांगताय तुका सुकता तर तूं जाताय सैतान असो ऐका जॉन 6:66 हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी परतले ताजो सांगात सोडलेल्या वेळा कोण असो जाता सांगात जेजूचो सांगात तुका सुकलो तर तुजो मांव रेडी आसा आपणाक तुका आनी म्हाका ये म्हज्यो सांगात म्हणून तेन्ना जेजू म्हणटा ते म्हजो सांगात सोडून गेले आपल्या शिसांक जेजू विचारता तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचोंक सोदतात तुमी वचोंक सोदतात गे सिमोन पेद्रोन ताका जाप दिली सिमोन पेद्रोन कितें जाप दिली सोमिया आमी कोणासरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जेजू सांगता तूं रावताय आसा तुका जिवीत पेद्रू सांगता तुजे कडेन आसात उतरां सासान जिविताची जेजूच्या सांगात तूं आसाय तुका आसा जिवीत जेजूचो सांगात तूं सांगताय तुका आसा नास मरण देखून जेजून तांकां विसलें आपणा सांगात रावच्याक जेजून तुका आनी म्हाका आमकां विसलां आपणा सांगात रावच्याक ताजे सांगात आमी खरेंच रावता तर रावल्या तर आमी दाविदा बरी सरस्प्रा कितें मान वता तेंच करूंक शकता पूण ताजो सांगात तुका आनी म्हाका आमकां सुकला तर आमी सावला बरी हेरांक सोदून वेता हांव लागाड काडूंक नाश करूंक ह्या हेरां विशयांत खबऱ्यो करून तांचें नांव पाड करूंक आनी नांवां दिल्यार एकलो जेजू सांगात रावूंक ना हे उरले 11 जाण जेजू रावल्या रे ऐका नांवां दिल्यार ती 12 जाणांचीं नांवां आसात निमाणें नांव कोणाचें 19 विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत जेजूचो सांगात तुवें वगडायल्या वेळार जेजूक तूं विकृत करताय आतां जेजूक विकृत करचें म्हळ्यार कितें जेजूक संबंद जालें सगळें विकृत करचें दया माया काकळूत मोग मैपा शांती समाधान संतोष उल्हास बोगसाने कालतेपण बळेपण सादेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण तें सक्कर तूं सांगताय पण जेजू तुका सांगात आसत जाल्यार हें सक्कर तुजें जाता कित्याक जुदासान जेजूचो सांगात सांडलो आनी कोणाचो सांगात आपणायलो दुडवासो आनी दुडवासो मोगूस सर वायटाचें एकल्याक दोगां देनयाची सेवा करूंक एकल्याक दुडवाची आनी देवाची सेवा करूंक जुदासान कोणाची सेवा केली दुडवाची म्हणजे पूण हेरांनी देखून ते आजुनी आमार उरल्यात जेजूच्या शिस्सावन जेजूच्या राजांत जेजूचो पाटलाव करून जेजू समेत ते एक जाल्यात